Welcome back to In Goa News. After continuous heavy rain, ankle-deep water flooded the Kankona Mamledar office, disrupting work and causing major inconvenience to staff and visitors. Water reportedly damaged several official files and was also seen pulling on the staircase. काणकोण वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचो हो नळ हो चालूच उरलो. हो खरें म्हणटा जाल्यार हो तेन्ना बंद बीन करून वचपा जाय, पूण केन्ना ऑफिस बंद जाता आनी घर वता ह्या गडबडीक हो नळ चालूच उरलो आनी सगळे फ्लोरांचेर उदक भरिल्लें आसा. ह्या दारांतल्यान नळांतलें उदक येवपाक लागलें आनी हे पळय हें फुल्ल ऑफिसांनी उदक भरलां आनी ऑफिसांनी उदक भरलां आनी हांकां काम करपाक सुद्दां आतां त्रास आनी भरपूर हांगा उदक भरिल्ल्यान फायल्यो भिजल्यात आनी हे थर्ड फ्लोरांतल्यान उदक ग्रावंड फ्लोर म्हळ्यार पावपाचो एक रिकॉर्ड जाला आनी हो रिकॉर्ड तुमी पळोवपाक शकतात. आख्खें उदक भरिल्लें आसा आनीक हांगा निवळसाण चल्ल्या तुमी पळोवपाक शकतात. हें कित्याक लागून जाता तर ऑफिस केन्ना काय बंद करून घर गेल्यार पुरता, ताका लागून हो घोळ निर्माण जाला. आनीक आतां जवळ जवळ 9-10 जावन 20 मिनटां जाल्यात, पूण कांय अधिकारी कांय स्टाफ आतां ऑफिसान येवपाक लागला. म्हणजे आतां सकाळ जाली काय कितें हो आतां मोठो प्रश्न लोकांक पडला. कारण काम करनाका, म्हयन्याक पगार वेवस्थीत येता आनी ताका लागून काम जावपाची आतां कठीण जाल्यात. आनीक कांय अधिकारी स्टाफ जो आसता अजून म्हणल्यार ऑफिसान आयलो ना, ताका लागून लोकांनी बी नाराजी व्यक्त केल्या. आनीक ही परिस्थिती निर्माण कित्याक लागून जाता तर काम केल्यारूच पगार, नाल्यार पगार दिवपाक झुंजो. कांय फॅक्टरीनी कंपनीनी तोच रूल काडला की काम केल्यार पगार, ना जाल्यार पगार उरना. पूण हांगा तशें ना, हांगा काम करनाका 30 तारखेक पगार. आनी ताका लागून हांगा सुशेगाद येवप आनी बेगीन वचपूय बी सिलसिला चालू आसा आनी ताका लागून लोकांची कामांय जायनात असो आतां लोक आरोप करपाक लागल्यात. ढगाला लागली कळ आनी पाणी थेंब थेंब गळ, पूण PWDच्या ऑफिसान वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान नळाला लागली कळ आनी पाणी घस घस गळ अशी परिस्थिती जाली. हांगा आयज नळ चालू आशिल्ल्यान फुल्ल PWDच्या ऑफिसान उदक भरलें आनी हें उदक थर्ड फ्लोरावयल्यान ग्रावंड फ्लोर म्हळ्यार गेलें आनी खुबशे डिपार्टमेंटाच्यो फायली ज्यो आसात त्यो फायली ओली जाल्यो आनी आतां हांचो रिकॉर्ड गायब जातलो. खुबशे फावटी गव्हर्मेंट ऑफिसान जर येत जाल्यार लोकांनी काम जायनात. आयज यो फाल्यां यो परयो म्हूण आनी आतां आनी परत चान्सूच पडलो फायली भिजल्यात मागीर पळोवया म्हूण. जेन्ना आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना हांगा 10 जावन 20 मिनटां जाल्यात, पूण काही अधिकारी अजून म्हळ्यार हांगा ना, काही सर्वंट अजून ना आनी आतां तांची सकाळ जाल्या. सुशेगाद कामां येवप आनी बेगीन वचप ह्या गडबडीन नळ चालूच उरलो. खरें म्हणटा जाल्यार प्रायवेट कंपनीक व्हड व्हड फॅक्टरीन आतां रूल काडला की जितलो वरां काम करतलो तितलो वरां पगार. तो रूल आतां गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लावपाक जाय अशें आतां लोक मागतात. कारण चडांत चड ऑफिसांनी सरकारी नोकर जे आसात ते कामाक चडशे टायमार येनात, आयल्यार येतात ना जाल्यार येयनात. काही अधिकारी टायमार येतात आनी काही जे अधिकारी आसात स्टाफ आसा तो टायमार येनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी हाचोच एक प्रकार म्हूण घर वचपाच्या घाई गडबडीन नळ आसतो चालू उरलो आनी ताका लागून आयज काणकोणाक मोठो अनर्थ घडला. त्याच बरोबर आतां फायली भिजिल्ल्यानूय बी लोकांले त्रास जातले, कारण आतां नवीन फायल्यो लोकांक करच्यो पडटल्यो. त्याच बरोबर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा सकयल खंयच्यो लोकांल्यो खंय स्किमी पास जाल्ल्यो फायली आख्ख्यो भिजल्यात आनी ताका लागून आतां कोणा स्कीम पास जाल्या आनी कोणा ना हें आतां लोकांक प्रश्न पडटलो. त्याच बरोबर आतां पयलीं लोक म्हणटाले की कोर्टाची पायरी शाण्या मनशांनी चडची न्ही म्हण, पूण आतां गव्हर्मेंट ऑफिसाच्यो पायऱ्यो सादारण मनशांनी चडपाची परिस्थिती ना. कारण VIP लोक आयलो जाल्यार ताका कामां रोखडे येतात, पूण बारीक मनीस शेतकरी जर येत जाल्यार ताका आयज यो फाल्यां यो हाचो अनुभव मेळिल्ल्या कारणान लोक आतां ऑफिसांचेर बेजारल्यात. इन गोवा खातीर विशाल काणकोण.